माता की जय। हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. आणि तुमच्या समोर खूप दिसांनी येयला व्लॉग घेवन. एक बारीकसो व्लॉग आसतलो. आमी धुवन व्हडलें जेवण कशें कितें आसता तें दाखयता. आणि ते व्हडलें जेवण आसतलें ते रातचे आसतले. सो स्टे ट्यून फॉर नॉर्मल व्लॉग. आमी धुवन कशें कितें रावता ते तुमकां दाखयता. सो स्टे ट्यून. सो गाईज, तुम्ही पळोवंक शकता आमी होते रावता. सो तुमकां आयज थंयच्यान सगळें कितें दाखयतलें. जेवण कशें कितें करता तें. आयज फाल्यां जात्रा, आयज चवथो दीस. तें व्हडलें जेवण आसता. सो तुम्ही हांगा पळोवंक शकता आमी हांगासर कपडे सुकत घालता. कुळागर आसा बेस्ट. पयलो व्यू. हांगासर असो बारीकसो पोड्डो घातला आनी थंय रमी चल्ल्या. रमी गांवचो कसिनो चल्ला सर. आनी आमी हांगासर जेवण करता. तुमी पळोवंक शकता आतां लोक न्हिदल्या. हांगासर जेवण करता. हांगासर न्हिदल्या सगळे. सर आमी न्हावता. असं मातशें थंड उदक. आनी बाई आमची चूल. हांगासर चुलीर रांदता. प्लस गॅसूय आहा. सो गायज, आता आमी रांदप स्टार्ट केला. तुमकां थोडे सिनेमॅटो आनी थोडेशे बिरोल तुमकां दिसतले आनी बारीकसो टॉक. सो हांगासर रांदपाक स्टार्ट केल्ले आहा ऑलरेडी. सो तुमी पळोवंक शकता हे आमचे स्पेशल कूक जावन आसा. आनी तशें नाल्ल कातप चालू आहा. टोटल आयज व्हडलें जेवण म्हणून आमी आयज बेगीन जेवण स्टार्ट केल्लें आसा. सो तुमी पळोवंक शकता. आनी हांगासर थोडे चाव बीन घेता. ते मागीर जॉइन जातले रांदपाक. अशें आहा. सो गायज, हांगासर टॉक म्हणल्यार अशें हांगासर हळसाणे रोस चालू आहा. आनी थंय फाटल्यान पळोवंक शकता तुमी थंय रांदप चालू आहा. आनी आमचो बटाट घेवन येयल्लो आसा धुवपाक. आनी आमी सगळे हांगासर रांदता आनी हांगासरूच पळय न्हाता बीन आमी. हांगा कसली कोण म्हणटा रे ती? ह्यो कसली कोण म्हणटा? कसली आळोतीची कोण म्हणटा हांगासर. सो हांगासरूच आमी न्हाता बीन. हांगासरूच न्हाता. मातशें आतां सद्या पावस पडा. गिमान मातशें अशें इतलें थंड आसता सगळें. अशें इतलें सर ही न्हंयचे देगेक आमी सर हांगासर रावता. 5 दीस रावता. न्यू दोन आसता ते 6 दीस रावता. सो अमशेच्यान दोन रावता. न्यू आसता ते. सो गायज, तुम्ही पळोवंक शकता हांगासर रांदप आमचे नेटान चालू आहा.
सो आणि हांगासर थोडे अशें रांदता. हांगासर मिरची कट करता. तुम्ही पळोवंक शकता हांगासर मिरची कितल्यो आहा तितले लोक येवपाचे आहा. मिरचीची क्वॉन्टिटी पळया. ही मिरची आमी फ्राय करतले. हांगासर मिरसांग वांटप चालू आहा आनी ह्यो आमचो न्यू दोण. हांगासर रायस आनी अळसाणे उकडपाक दवरल्या. हे आमचे पयलींचे तांब्याचे तोप आहा ते बीन आमी चुलीर करता. गॅस आसा तरी चड गॅसीर फक्त च्या करपाक अशें कितें नॉर्मल फ्राय बीन करपाक आनी उकडपाचें काम फक्त आमी चुलीर करता. हांगासर तुम्ही पळोवंक शकता हांगा वाडपप चालू आसा. तशेंच हांगासर वाडप चालू आसा आनी हांगासर वाड्या वयले लोक येयल्या जेवपाक. सो पळोवंक शकता तुमी हांगा वाड्या वयले लोक येयल्या जेवपाक. लोकांक आपोवपाक माराणे वाडे मारलेले आसा आनी हांगासर गजर घालता देवीचो. सो तुमी पळोवंक शकता. कुंडली कवले हर विठ्ठल पार्वती पते हर महादेव. श्री लेराई माता की जय. ते मराणे मारले तेन्ना लोक वयले वाड्या वयले जेवपाक आनी तुमी पळोवंक शकता हांगासर बसल्या जेवपाक. हांगासर आतां जेवपाक बसल्या सगळे. गाईज आयचे आमचे व्हडले जेवण असले ते जाले सगळे सोंपले. आमी सगळे न्हिदल्या जेवले न्हाले आनी मातशे गजालीन बसले टायमपास केलो आनी यादूच ना ब्लॉग एंड करपाक. सो इतलेच असले तुमच्या मुखार जितले दाखयला तितले येतले व्हिडिओन. सो तुमी पळोवपाचे लायक शेअर कमेंट एंड सबस्क्रायब. सो आनी आमी लास्ट एंडींग अशें न्हिदल्या
डायरेक्ट जात्रेक शिरगाव. सो गुड नाईट, बाय बाय.